जायते फोन येतात वाटेर विचारतात आतां ताची भलायकी कशी आसा, कितें पावला, लेटस्ट हेल्थ स्टेटस कितें काय म्हणून. त्या पासत चड वेळ घेना, हांव जाणा तुमी कांतारां जोक्स आयकूंक तयार आसात. म्हणून सांगपाचें म्हणल्यार सद्याक ते आमी GMC कन्सल्टंट बरो नेफ्रोलॉजिस्ट डॉक्टर अमोलाचे काल ट्रिटमेंट कोत्ता आनी ताणेंच आमकां रिकमेंड करून हालींच आमी हैदराबाद वन ऑफ द टॉपमोस्ट हॉस्पिटल वर्ल्ड वायड हॉस्पिटल ते ग्लोबल हॉस्पिटल म्हण हांगा तेजी सगळीं टॅस्टां करून कॅडेवर किडनी ट्रांसप्लांटाक हाची तयारी केल्ली आसा. आमी नांव रजिस्टर्ड केल्लें आसा, मोर दॅन हाफ लॅक पयशे भरून रजिस्टर्ड केल्लें आसा. आमी फकत तेंच्या कॉलाक रावतात एज इन वेन तेंकां मॅचींग किडनी मेळटली तेन्ना ते आमकां खंयच्याय वेळार मोदी राती तेका वेळार फोन करतले म्हण सांगला. इन विथीन 12 to 24 hours आमी थंय पावूंक जाय ही दोतोरांनी आमकां सगळे तयारेन रावंक सांगलेले आसा. तुमी जाणात आनीक ह्या ऑपरेशनाक एग्जॅक्ट देर इज नो रिटन रूल एज सच, पूण अदमास एक्सपिरियन्स प्रमाणे डॉक्टरांचे आनी आमचे बरे देखणाऱ्यांचे प्रमाणे सांगतात इट शूड बी मिनिमम 13 to 15 lakhs. आनी हो इतलो अमाउंट म्हज्या हाता भायलो आसा तेन्ना आमच्या सगळे डायरेक्टरांक मेळ्ळो, एक मिटींग कशी घेतली आनी फंड रेजींग एक्टिविटी करपाक हांवें ताच्या लागीं मागले तेन्ना सगळे नांव आनी घेना रोजफन मारियो जेकब मिनी देबांदार आगोस्तीन मिलाग्रीस द चांदोर सगळे आंबे सगळे मिटींगेक येवन जोकींग एफ कार्दोस मार्कूस वास सगळे येयले आनी कितें तरी करूंकूच जाय म्हणून तांणी ह्यो येवजण्यो मांडल्यो. दोनूय कुडीक ताका येस मेळ्ळो, हांव खोशी जालो. सर हांव जाणा तुमी पयशांचो आदार केला तेका माचेर उबी तुमकां परती पळोवंक जाय म्हणून, त्याच बरोबर आंतोन येतानूय घरांतलो भास सोदतना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून सांगलां आनी एकूच आमच्या कुटुंबाचें मागणें सगळ्या जनांक तुमच्या दिसपट्ट्या रोजारान ताका दवरात आनी तुमकां सगळ्यांक इतलें सांगून आंतोन येताच्या नांवान म्हज्या भुरग्यांच्या नांवान म्हज्या कुटुंबाच्या नांवान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ए बीग थँक्यू फॉर इच एंड एवरी वन ऑफ यू.